नमस्कार. फाटल्या सुमार एक हप्तो 10 दीस जावन आमचे तरणाटे उदकांत पडून मरून वेचे बारी एक बेजाराची गजाल आमी पळोवन आसा. आमच्या समुदायान मात्र न्ही, इन जनरल एका हप्त्यांत 2-3 असले इन्सिडेंट जाले. एक कडेन ते एक जण तरणाटे सरले, एक कडेन ते एक जाणां चेडवां स्विमींग पुलान बुडलीं, आनी एक कडेन 2 जण तरणाटे सडले, आनी एक कडेन आनी एकलो तरणाटो. हें केवळ आमच्या भोंवरीत घडून आसा, भायर न्ही. आमच्या कोस्टल कर्नाटकांत असली गडितां घडोवन आसात आनी मस्त बेजार जाता. कित्याक म्हळ्यार तरणाटे आमचो फुडार आनी आमचें स्ट्रेंथ, विशेशून आमच्या समुदायाची एक स्ट्रेंथ भोवशा असल्या मरणाक बली जाताना या ॲक्सिडेंट जाताना या आनी खंयच्याय कारणाक मरण जाताना मस्त बेजार जाता. आमच्या कुटुंबा भितर जावंक पुरो, आमचेच मनीस जावंक पुरो, या कोणीय जावंक पुरो, हर एकल्याक कितें बेजार जाता. पूण कित्याक अशें जाता? आमी एक घडी चिंताव, बेजार येन 1 दीस 2 दीस 3 दीस ताजे उपरांत आमी विसरून सोडटा आनी विसरून सोडल्या कोडल्या आनी एक खंयच्या मनी घडीत येता. पूण इल्लें डीप चिंतूंक गेल्यार हाका कारण कितें जावंक पुरो? आमी थोडे फावटी आमी निर्लक्ष्य म्हणटा, इररेस्पॉन्सिबिलिटी, आनी थोडे फावटी आमी टेकन फॉर ग्रांटेड म्हणल्यार बरें काही हें जायना आमकां, आमी कितेंय करयेत अशें म्हणलें एक भावन येता. आनी थोडे फावटी निजायकी ॲक्सिडेंटलीत अशें जावचें चान्स आसा. पूण सूक्ष्म जावन पळयतना एक विशय आनीकय बेजार जाता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या घरांनी संभ्रम आसतना, या खंयचेंय व्हडलें फेस्त आसतना, या आनी कितेंय व्हडलें सेलेब्रेशन आसतना असलीं गडितां घडटाना आमचें दूख वाडटा. तुमी जाय जाल्यार पळया, हिस्ट्री पळया. क्रिसमसा दिसा थोडे फावटी ट्रॅजेडी जावची आसा, ॲक्सिडेंट जावचे आसा, उदकांत पडचें आसा, या आनीकालें जावचें आसा. इस्टरा दिसा या खंय संभ्रम आसल्या वेळार, आतां पोर एक कडेन जालां व्हडल्या फेस्ता दिसा सांजेर असलें घडीत घडलें आसा. हांव आमच्या समुदायाच्या मात्र न्ही, सगळ्या लागीं, तरणाट्या लागीं मात्र न्ही, सगळ्या लागीं एक ल्हानशी समजणी दिवंक अशें येता. समजणी म्हळ्यार हाका हें दिवंक हांव फावो की न्ही म्हणून गुत्तुना, पूण पळोवंक जायनासतना बेजारायेन हांव एक ल्हानशें सजेशन दिवन आसा. आमच्या घरांनी, आमच्या भोंवारी, आमच्या फिरगजींत, या आमच्या समुदायांत कसलेंय सेलेब्रेशन आसतना आमी इल्लेशें केअर घेया. मेन जावन 3 गजाली आसात. एक, तें सेलेब्रेशन जावन ताजो एक वांटो म्हणून आमी एक एन्जॉय करया म्हणून वचून उदकांत उडचें आसा. स्विमींग गोत्त आसलेय, गोत्त नासलेय, पूण खंयच्या घडये कितें जाता तें आमकां कळीत जायना. आनी घरच्यांक थोडे फावटी सबार फावटी सांगून वचनात. घरच्यांक सांगल्यार 90% ती बिलकूल सोडूंकय सोडिनात असल्या कामाक. पूण आतां कालें जालां की म्हळ्यार आमच्या कुशेन आमचे तरणाटे तांचीच खुशी म्हणल्यार बरी मुखार सोन येतात. एक, उदकाक वचून पडचें, आनी दुसरें, दनपाराचें जेवण जावन गी, या थोड्या फावटी आमी ब्लेम करता पियोन या पियनासतना. तें खंयच्या संदर्भार आमकां कळना. पूण जर तर कोणेंय काले ड्रिंक्स केला, पियला जाल्यार दया करून असल्या एका एडवेंचराक हात घालूंक वचनाकात. खंयचेय एडवेंचर, साहस करूंक वचनाकात. तुमी तुमच्या इतल्या गत रावा. कितलेंय कॉन्फिडन्स तुमकां आसूंक पुरो, कितलेंय तुमकां एक्सपिरियन्स आसूंक पुरो, पूण तसल्या संदर्भार खंय भायर वचून स्टंट दाखोवचे प्रयत्न करनाकात. जावंक पुरो स्विम करचें या व्हिलिंग करचें, स्पीड कार या बायकार ओवर स्पीडार वेचें, एकच घडी पुरो. सगळो संभ्रम पाड करूंक, सगळो खुशेचो संभ्रम दुखांत बदलूंक 1 सेकंड 2 सेकंड पुरो. आनी तेंय थोडे फावटी थोड्यांची इररेस्पॉन्सिबिलिटी, थोड्यांचे ओवर कॉन्फिडन्स, आनी थोड्यांचे म्हाका कांय जायना आनी हांव म्हजे लागीं तितलें स्ट्रेंथ आसा म्हणून चिंतलें. एक घडी सगळ्या कुटुंबाची मात्र न्ही, सगळ्या समुदायाची खुशी पाड करूंक ती एक घडी पावता. आनी एक कितें म्हळ्यार फायर, उज्यांत केलचें, उदकांत केलचें, आनी रोडार स्टंट दाखोवचें. हे 3 गजाली. आनी चवथें, असल्या संदर्भार रागान कोणा कडेन झगडें करचें, मारन पडचें, या उतरांनी झगडोवन सगळें समाधान पाड करचें आनी जिणीभर उलयनातल्या बरी रावचें. असले 3-4 दुसरे गजाली आसात. हाचे तावन आमी जाता तितलें विशेश जावन आमच्या तरणाट्या लागीं सांगता, जाता तितलें पयस रावप. म्हाका गोत्त आसा हें आमकां जनरलायज करूंक जायना. खंयच्याय संदर्भार आमकां सगळे अशें जातात, सगळे अशें करतात म्हणून सांगूंक जायना. पूण एकल्या दोगांनी केल्ल्या वरवीं सगळे प्रोग्राम पाड जावचे चान्स आसा. सगळ्या समुदायाची, कुटुंबाची खुशी पाड जावची चान्स आसा. देखून हें एक भोव मोगान सांगता. अंतू
कोणायकी खंयच्याय इन्सिडेंटाक लागू जावन सांगना, पूण दुसऱ्या कडेन असली गणितां घडटाना आमी कितें म्हणटात मस्तू चिंतचें गरज आसा. आमी वडिलांनी कितलें तांकां एडवायस दिलें जाल्यार आमींत सोमा आनी आमींत करता, तुमचें एडवायस तुमकां दवरा म्हणून वचून फोंडा पडचे मस्तू जण आसात. आनी साबार जाणांच्या मतींत आसा खंयचेंय एक गडीत घडल्यार फस्ट आमच्या मतींत येता तो ड्रिंक्स काणून सोरो पिवन गेलो म्हणून. ते सगळ्यांक आमी जनरलायज करूंक जायना आनी सगळ्या संदर्भार आमी असले ब्लेम करूंक जायना. सोरो पियेल्ले जावंक पुरो, पियनातले जावंक पुरो. आयल्या वारची एक स्टडी कितें सांगता की म्हळ्यार असल्या एका सेलेब्रेशनाच्या टायमार ओवर एक्सायटमेंट जाता म्हणटात. म्हळ्यार आमी मस्त एक्सायट जाता, म्हळ्यार एक खुशी, ही खुशी कशी म्हणी आमी सेलेब्रेट करया म्हणून. ती खुशी कशी सेलेब्रेट करया म्हळ्यार आमी कुटुंबां सांगता की फ्रेंड्सां सांगता की बसून नाचून डान्स करन ह्या इवन इल्लेशें खेळोन जाल्यार आमी ते सेलेब्रेट करयेत. पूण ओवर एक्सायट जावन असल्या एडवेंचराक हात घालूंक वचनाकात. खंयच्याय बऱ्या दिसा, खंयच्याय बऱ्या संभ्रमान एक्सायटमेंटांत तुमी एडवेंचर करूंक वचनाकात. आनी हें केवल बऱ्या दिसांक मात्र न्ही, आमच्या जिणेच्या हर एका दिसाक हें लागू जाता. एडवेंचर करच्या पयलें बरेंकर चिंता आमकां हें जाता की एक स्पीड वेच्या पयलें चिंता रोड कसो आसा, 1 वे गी, 2 वे गी, वचोंक जाता गी, अलावड गी, ट्राफीक रूल अलाव करता गी, कॅमेरा आसात गी. कांय इल्लें फाल्यां सोडून जाल्यार कितें जायत. कितलेशे जीव आमच्या रोड एक्सिडेंटांत इररेस्पॉन्सिबिलिटी हातूंत आमी आमच्या मनशांनी होगडायल्यात. गेल्ले ते गेले, पूण कुटुंबाचे ते हर एका दिसाय जियोनी तांच्या उडासान मरोन आसात. तें आमी आमच्या तरणाट्यांनी आज चिंतचें भोव गरजेचें आसा. सुखी जातात ना म्हणना, मनीस सूख करनातलो मनीस कोणी ना. एक्सिडेंटां जातात, एक्सिडेंट केदाळा कशें जातात म्हणून सांगूंक जायना. हर एकल्या तावनी एक्सिडेंट जावचे चान्स आसा, पूण जागृत रावची हांगासर भोव गरजेचें आसा. आमी जागृतकाय करची. आमकां हर एकल्यांक कोणेंय विचारल्यार थोड्यांनी सटक्कन जाप दिवची आसा. ताका टायम आयिल्लो तो गेलो. आनी थोड्यांनी सांगचें आसा एक ना एक दीस मरोंक आसा. तें हांवें सांगता तेंच सांगता. पूण आमच्या तावन कितें जागृत करूंक जाय. आमचो मांडो गटा म्हणून आमी खंय वचून आपटिल्यार जाता गी, जायना. आमी काणगोवची जागृताय आमी चिंतीजे आमचे एक कुटाम आमचे वयर मस्त होप्स धरून आसात. स्पेशली यंगस्टर्सांक हांव सांगता, आमची आवय बापूय, आमची भाव भयणी आमचे वयर मस्त होप्स धरून आसात. ती मस्त कश्टांनी आमकां वाडयलां, मस्त होप्स धरून आसात. तांच्या कुशे विरोध वेचें या तांच्या आशे विरोध वेचें ती दुसरी गजाल. पूण फाल्यां सकाळीं कितें घडत जाल्यार तांची मनस्थिती कशी म्हणून आमी जीव आसतना चिंतल्यार फाल्यां सकाळीं खंडीत जावन आमची जागृत आमी काण घेता. असलीं गणितां आदीं घडल्यांत, आतांय घडटात, मुखारय घडोवंक पुरो. मुखार असलीं गणितां उणी जावन दीत. हीं गणितां उणी जाल्ल्या तितले आमचे मोलादीक जीव उरतात, कुटुंबाचें समाधानी उरता, स्ट्रेसय उणें जाता. देखून सगळ्यांनी सांगाता मेळोन विशेश जावन तरणाट्यांनी एक बरें मन करून जाता तितलो एक बरो वर्ड, एक पॉझिटीव वर्ड आमच्या इश्टामंत्रांक, आमच्या कॉलेजीन जावन दी, संघ संघटनान जावन दी, असल्या कडेन स्प्रेड करून एक अवेरनेस क्रिएट करून इररेस्पॉन्सिबिलिटी, निर्लक्षा म्हणल्या शब्दांतावन एक भायर येवचे प्रयत्न करया आनी करीजे म्हणली म्हजी कालती विनंती. आनी जर तर तुमकां तुमच्या मतींत कितेंय ह्या विशयान अभिप्राय आसा, तुमी कितेंय सांगूंक आशेतात, तुमचे फिलिंग्स तुमी शेअर करूंक आशेतात, कमेंट बॉक्सान घाला. हांव वाचता, हेरूय वाचतात. आमी सांगता वाचल्ल्यान आमची नॉलेज वृद्धी जाता. मात्र न्ही, खंयी एका प्रॉब्लेमाक थोडे कडेन सोल्युशन मेळची गरज आसा. मुखल्या दिसांनी क्रिसमस येता, व्हडलीं फेस्तां येतात, नवें वर्स येता. सगळे जागृत रावा. ऑल द बेस्ट. देव बरें करूं.